बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 97 वर्ड्स 9, Psalm 97 वर्ड्स 9. कित्याक तूं सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराक भोव व्हरतो, सगळ्या देवां प्रास श्रेष्ठ. मगचनो आमचो देव भोव व्हरतो, सगळ्या देवा प्रास श्रेष्ठ तो जावन आसा. तरी आमचे खातीर ह्या सक्रामेंतान खलतो जावन तो हजार जाता. आमी ताच्या हजारपणांत खलतीन जावया, दिंबी घालया, त्या सुमयाक नमान करया, आराधन करया, मान करया गावन गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत K9 पेज 152. K9 स्वादिक सक्रामेंता खलत्या या बिडारा. स्वादिक सक्रामेंता खलत्या या बिडारा रावला येरसनारा बापाच्या कुवारा सोमे सुबांताळे काळजा आमची भेटैताव गायना स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता आमकां बासावन रावलाय तुजी देव सौकासाय आमची दुकां पुसता तुझे सरशीन दावोन येता आमची खंत बेजाराय सांगता स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता हातून सामसो विशेष वादाळा मोदलो जी रागताय तूं आमचो देव उसामळ दर्यान पैन करता तुझे सौम्या पातीन रावता स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता. Hallelujah, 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 hallelujah. Aradhan ka महिमा कमान सदैव तुझे नाम ओळखतो तू सर पदवेदार बहु श्रेष्ठ सर देवा प्रास मोठो देव सुदे रायन सुराय वै संसोय संसो समी सर्वोन्नत. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमचे खातीर तूं ह्या सक्रामेंतांत हजार चलायस तुझे मुखार आमी तुका नमान करता तूं समय म्हणून वळखता. हालेलुया, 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 हालेलुया. कीर्तन 97 12वी ओळ Psalm 97 वर्स 12. नितीवोन मनशानो सर्वेस्परात संतोष बगा
ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा. हें किर्तन आमकां स्तुती करूंक आपोवन दिता. तेंच फिलिपिकरांच्या पत्रांत सान पावलो 4थ्या अवस्वरांत 4थ्या वळींत अवस्वर 4 4थी वळ फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 तो म्हणटा सुमया थंय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज. अगेन आय से रिजॉयस. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सुमया मुखार आमी आसा. आयच्या ह्या नव्या दिसा सुमयाक आमी आराधन करता. सुमया मुखार आमी येता आसतना संतोशान येता, आनंदान येता. कित्याक तो संतोष, तो आनंद सुमी मात्र आमकां दिवंक शकता. हर एका दिसा आनी हर एका घडये आमी संतोशांत आसा जाय, आनंदांत आसा जाय. आमच्या जिवितांत कितेंय आसा जावंक पुरो, कसलेय समस्ये, कश्ट, पूण सुमयाचो संतोष, सुमयाचें हजरपण आमचें थंय आसा, तर आमी संतोशान आशीत. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. सुमयाचीं उतरां आमचीं करया. सुमयाचें आपोवणें आमचें करया. ताका मेळोवंक आमी आज आयल्या. ताच्या हजरपणान हो थोडो वेळ करसूंक सुमी आमकां आपयता. संतोष पावा, सदांच संतोष पावा. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बघा. सुमया ते आमी संतोष पावया. सुमयाक आमी अर्गां दिवया. ताच्या नांवाची स्तुती करया. कित्याक तो आमचो देव, तो आमचे सवय सदांच आसा. तो आमचो मोग करता. ताणें आमकां नवो दीस आज दिला. ताणें आमकां स्मेर सांगाता हाडल्यान, एकठांय केल्यांत. देवाचो देव, रायांचो राय, वैजांचो वैस ह्या सक्रामेंतान क्रोस जाला आसचो तो. ताचे थंय संतोष पावया. ताका अर्गां दिवया. गावया आमी गीत संतोष पावा, उल्हास पावा. सर्गींत हांव संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. आमच्या दैवीक ह्या बुकांत H39 पेज 92 H39. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातावून संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातावून संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. आमचे सुमया थंय निरंतरी संतोशान, आनंदान आमचो गवळी तो. आमी ताची शेळी जावन आसा. आमकां सोदून सोदून तो येता. ताचे थंय संतोष पावया. तो आमचे थंय संतोष पावता. आमकां पळोवन, आमी घरची स्तुती पळोवन ताका संतोष जाता, ताका आनंद जाता. त्या मोगान, त्या भावार्थान, बरोबरशान ताची स्तुती करया. हांव तुजो निजगोळी, तू म्हजी मोगाची शेळी. हांव तुजो निजगोळी, तू म्हजी मोगाची शेळी. तुका सोदून सोदून आयला, तुका देखून खुशाल जाला. तुका सोदून सोदून आयला, तुका देखून खुशाल जाया. संतोष संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातावून संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातावून संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. निरंतरी देवाक आमी अर्गां दिवया. ताळयो पेटोवन संतोशान, आनंदान
देव आमचो खरेपणी मोग करता. आमकां सर्गी राजाक तो पावयता, सर्गींच्या आनंदान तो भरता. ताच्या कृपे देण्याने आमकां तो भरता. ताका स्तुती केल्ल्या आमकां कितेंच उणें करिना. सदांच ताच्या देण्यानी कृपेन भेसांवांनी तो भरता. ताका आमी अर्गां दिवया आज नव्यान, सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान. सांडून गेल्या सोदून आयलो, सांडून गेल्या तुका देखलो. सांडून गेल्यांक सोदून आयलो, सांडून गेल्या तुका देखलो. हांव तुजो मोग करता, सर्गी राजाक आपोवन भरता. हांव तुजो मोग करता, सर्गी राजाक आपोवन व्हरता. संतोष संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावून संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावून संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां तुका Jesu, oglam महिमा बेसुका, वंदन तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. असम्याते आम्ही संतोष पावतसना उडास आम्ही करता आज जल्मा दिवसाचे रन करची. Shavina Manages Dubai, Celestine Fernandes, Gurupuru Kamba, Kristen Pinto Dubai, Veronica de Souza, Dahisar, Mudarangadi, Evelyn de Souza, Ruzai, Josh Siquera, Kulshekar, 45th birthday, Sushma Pasanna Puttur, Matthias de Mello, Andheri, 75th birthday, Cecilia Lasrado, Wakola, Mumbai. या भावभयणीक आमी आज शुभाशय पडयता. हांव जल्मा दिवसाचे तांचेर देवाची मिसनार आशिर्वाद आस मागतना हेर सबार उपकार आमकां सुमयान केल्यात. इगडी भर आमचे दोळे धांपून केल्ले उपकार आमी नियाळया. ते सुमयात आज संतोष पावया. एक नवो दीस सुमयान आमकां दिला, मात्र न्ही ते सुमयान आमकां राखला आनी सांबाळ्ळां. कितलीं ताका आमी अर्गां दिजे आस. ताका कितलीं अर्गां दिल्यार उणींच जावन आसात. तरी पूण थोडो वेळ आमी ताका अर्गां दिवचें. आमचें भाग आमचें देणें जावन आसा. सबार जाणां भाव भयणींनी आमकां ते संवाद धाडिल्लीं आसात अर्गांची. मेघना एदल कारकळा, आयनिश मथायस मुंबय, एरन मथायस मुंबय, वीगन डिसिल्वा मुंबय, जेनीवीव डिसिल्वा मुंबय, जोसेफिन डिसोजा चिकमंगळूर, आयरीन पडील. ह्या भाव भयणी सगळे मेळोन आमची सर उपकार सुमयान केल्ले हर एक उपकार ताची बेसांवां करपा आनी याण सुमयाक आमी अर्गां दिवया. सांगाता आमी म्हणया अर्गां तुका सुमयान जेजू, होगळाप तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू, स्तुती तुका सुमयान जेजू, मान तुका सुमयान जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. इसाया प्रवचनाचो ग्रंथ वस्वर 25 8वी ओळ.
आयजाया 25:8 देवाचें उतर भोव अप्रुबायेचें आमकां सांगता, सर्वेस्पोर देव हरी एक मुखा वयलीं दुखां पुसून काडटलो. सर्वेस्पोर देव हरी एक मुखा वयलीं दुखां पुसून काडटलो. मगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी भगिवंत सा मोनिका, सा आगोस्तिनाची आवय, तिचें स्मरण करता. सा मोनिका आमी जाणाव ती एक मागण्याची आवय जावन आशिल्ली आनी दुखां गळयलेली आवय ती. A lady, a mother of prayer. Mother who cried, दुखां गळोवन गळोवन मागताली. आनी एका बिस्पान तिका सांगलेलें जावन आसा, आवयन गळयल्ल्या दुखांनी तिचो पूत नास जावंक साध्यच ना. तिणें गळयलेल्या दुखांनी तिचो पूत आगोस्तीन आमी जाणाव ताणें नास जावंक साध्यच ना. हो बरवसो ही पातयेनी आनी असलो बरवसो धर्न तिणें मागणें केलें. आनी तिच्या भावार्थाक बरवशाक लागून, तिच्या मागण्याक लागून आनी तिणें गळयल्ल्या त्या दुखांक लागून तिचें मागणें, तिचीं दुखां निर्फळ जावंक ना. सुमी म्हणटा, सर्वेस्पोर देव हरी एक मुखा वयलीं दुखां पुसून काडटलो. गॉड विल वायप अवे एवरी टियर. हरी एक दुखां पुसून काडटा. आनी आमी जाणाव तिच्या जिवितान कितें जालें. तिचो पती, ताचें नांव पेट्रिसियन, एक अनभवर्थी अधिकारी, क्रूर मनीस, कठीण मनीस, रागिश्ट मनीस आनी अनैतीक संबंध दवरलेलो मनीस. देखून तिका आमी म्हणटा ती एक विधव. लग्न जाली जाल्यारय ती एक विडो. आनी असलो कठीण मनीस, ताचे खातीर तिणें मागलें आनी दुखां गळयलीं. 18 वर्सांच्या काजारी जिविता उपरांत ताणें भावार्थ स्विकार केलो. पळया, तिचीं दुखां व्यर्थ जावना. आनी दुसऱ्यान तिचो मलगोडो पूत आगोस्तीन तिका मस्त कंत आशिल्ली. हो तिचो दादलो सरल्या उपरांत आगोस्तिनाची कंत. देखून ती म्हणटाली आगोस्तिनाक, आगोस्तीन भावार्थान नातुल्लो, भावार्थ तावन पयस गेल्लो, भावार्थ ताणें सांडुल्लो. आनी तिची एकच आशा जावन आशिल्ली, पुतांनी एक दीस कातोलीक क्रिस्तांव जाय आनी तिच्या मागण्यान आनी भावार्थान आनी तिणें गळयल्ल्या त्या दुखान प्राचीत कश्ट तिणें काडले. आनी तो कातोलीक क्रिस्तांव जालो मात्र न्ही, याजाक जालो, बेस्प कॉन्फेसोर जालो आनी पवीस सभेचो दोतोर जालो. पवीस सभेचो बापूय तो जावंक पावलो. आनी हाका कारान एक आवय, हाका कारान ती भागी आवय, मागण्याची आवय, दुखां गळयलेली आवय सा मोनिका. आनी ह्या विशयान सा आगोस्तिनस म्हणटा, आगोस्तिनाची उतरां पळया. ताणें म्हळें, हे देवा, जर हांव तुजो भुरगो, हाका कारान तुवें म्हाका दिल्ली ती आवय. जर आज हांव तुजो भुरगो, हाका कारान तुवें म्हाका दिल्ली ती आवय. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देवाचें उतर म्हणटा, सर्वेस्पोर देव हरी एक मुखा वयलीं दुखां पुसून काडटलो. आज आमी मागया, आवयां खातीर मागया. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. सा मोनिका एक आदर्श आवय जावन आसा, मागण्याची, दुखां गळयलेली. आज आमच्या आवयांचो आमी उडास काडया. ती जिवंत आसात वा सरल्यांत, पूण आमची आवय आमकां देवान दिल्ली देणी. एक वर्तें देणें जावन आसा एक आवय. आनी आमची आवय आज मागण्याची ती आसात तर देवा करगां दिवया. आज भावार्थाची ती आसात तर देवा करगां दिवया. देव भिरांतीची ती आसात तर देवा करगां दिवया. त्या आवयांचो उडास काडटा आसतना तांचें जिवीत नियाळया. कितले कश्ट, कितले मागणें. आनी सुबार आवयो आज रडतात जावंक पुरो, रडतात, दुखां गळयतात भुरग्यां खातीर, तांच्याच भुरग्यां खातीर, तांच्याच कुटुंबा खातीर. आनी ती कश्टता जावंक पुरो दादल्यांक लागून. सबार जण दादले सारकें भावार्थान जियेनासतना, कुटुंबांत जबाबदारी घेनासतना, वा पियोने वा हेर मादक द्रव्यांक वा कितेंय वायट सवयांक आनी कळपणाक लागून व्याभिचाराची जिणी जियोन आज सबार जाणां मार्तीर मरतात. मार्तीर न्हय, रगत व्हरून
बगार दुखांगळो न्हू तसल्या आवयांचो उडास कड्या आज दुखांगळोवन शरीक आवयांचो उडास कड्या आज जर तर आमी आमच्या आवयांक दूख दिलां तर आज आमच्या आवयांच्या दोळ्यांनी आमी दुखां हाडूंक खारान जाल्या तर एक घडीभर आमची दोळे धांपून बगसाने मागे सुम्या कडेन आमच्या आवयांचो आमी मोग करिनासतना तांची जतन घेनासतना आमी कितेंय तांकां दूख दिवन आज कश्टार घालां सुम्या कडेन बगसाने मागे सुम्या आमची काकूत कर आज हांव तुवें दिल्ली ती आवय हांव तुजी जतन घेता तुजे खातीर मागता आनी एक तरान कश्टोंच्या सोर आवयांचो उडास कारण आमी दिमी घालया साद्य जाल्यार दिमी घालून आज मागया तांची दुखां व्यर्थ जायनात सुम्यान बसायलां सर्वेस्पर देवरी एकमुखा वयलीं दुखां पुसून काडतलो त्या आवयांक जाय अशी कृपा सुमी दिव म्हणून तांचे मागणे तांची दुखां व्यर्थ जावची नात तर सुमी जावंक सोडिना देखून तांचे खातीर आनी तांची सुवय मेळोन आमी मागया भुरग्यां खातीर दादल्यां खातीर खोटमां खातीर कळनासतना मागणें कळनासतना दुखां गळोवची हर एकलीं सुमी तांकां आशिर्वादीत करूं हर एक दुखां तो पुसून काडूं गव्या आमी गीत जेजू आपयता म्हाका तुका दुखां आमचीं पुसता धैर्यान आमकां भरता L4 page 158. Jesu apoita, Jesu apoita, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता दुखां आमची पुसता धैर्यान आमकां भरता दुखां आमची पुसता धैर्यान आमकां भरता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता गाळ भावन भयणीनो आज जेजू कुलो मारया जेजूक आमच्या आवयांक कस्तूंच्या एक आवयांक भेटोवन दिवया आमची कुटुंबाय भेटोवया भुरग्यांक युवसनांक वायटान संकश्टांत आशिल्ल्यांक सैते कश्ट तत्वार आमचेर आयल्या तर आर्थीक तशेंच हेर पिडा आशडा खंत बेजाराय आमी निराश दिसपोर कंगाल जाल्या हांव तर सगळ्यां खातीर आमी मागया कुटुंबाची एक ते स्वास मेयाक भेटोवन जणे आमचे कडेन आज मागणें विचारलां जांकां आमी मागता म्हण बसायलां सगळ्यांचो उडास करया चड कश्ट चड संकश्ट चड पिडा आशडा सुम्यान कुर्सार वावयली ताच्या कुडीन ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या त्या गायांच्या सक्तेन तो आमकां आपडून बरें करूं आमी मागया लेट्स प्रे टू द लॉर्ड कष्टां सांबडाताना नष्टांनी अडसताना
नष्टान सांभळताना नष्टाने आळसताना निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उकलून धरता निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उकलून धरता जेसू आपयता जेसू आपयता Lord bless us as we call on your name. जेजू आपयता Bless our intentions, our families. माका तुका Bless all our mothers. गोपात आपल्या Everyone who जेजू trusts in the Lord. आपयता पीडे शिडे वेळा जेसूक उलो दिल्यार पीडे शिडे वेळ जेसूक उलो दिल्यार जेजूक उलो दिल्या कोणी तो जाऊं दी भेदभाव नासता भोलायकी ताची फाटी दिता कोणी तो जाऊं दी भेदभाव नासता भोलायकी ताची फाटी दिता जेसू आपयता जेजू आपयता जेसू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपात आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता आम्ही मागया सरलेले समय सत्य देवाक भेटोवन आमची मागणी ते सवा आमी भेटयल्यान फिलीप आनी मस्करेनस बांदूप फेड्रिक आनी सेसिलिया रोड्रिगस बांदूप एडवर्ड आनी फ्लाविया मेंडोन्सा मँगलोर जॉर्ज पेरेरा कुलशेखर सेबास्टियन एलिस पिंटो कावत्तार फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी मार्क डिसोजा मधुरंगडी चकिनाका फेलिक्स डिसोजा निर्मार्गा पुलगत निल्यात्म्या खातीर मागणी विचारला सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट शांती नरोना कुवेट तशेंच Marina Pinto, Israel, Rosie Pinto Kulshekar, Leo and Ledwin de Almeida, Goa, Gregory and Mary de Souza, Ines, Henry Francis Pereira Pakshikare, Albert and Dulcin Moniz Brahmavar, Eshed Mendes, Marol, Helen Coelho, Mumbai, Miss Albina Vas, Mangalore, Birth Remembrance, Carmen Lobo, Months Mine, Marshall D'Souza, Dadar, Mumbai, Jerome Was, 20th death anniversary, Beltangadi. Anshikatiru, Sumyak, Angabeton, Amimagi Animania, Sasna, Sovishe, Ditankai, Sumya, Nirantar Prakas and Chirpakundi, Samadan, Devishagundi, Amen. Dimigalia, Sumecha Shirwadam Chir, Amchate Samanchir Zungivia. प्रविष्ट की तमी कड़ियां देवी का नंबर कांत 823 पेज 28 सुदुंतुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो काताव तकलो सोमिया उजवार तुझो देखलो फाकय बुजवार काळजात या काळोख निवा
सता वाटेन म्हाका तूं एक सदा नाकोन म्हाका बरवसो तुजे बागा पातका वायटान सोम्या तूं म्हजो सोड बोंदा सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो काताव तकलो सोमिया उजवाड तुजो देखलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो मोगाच्या नो सबार कारणां खातीर सबार जाग्यांनी लोकांक मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवचें भाग आयच्या दिसा ह्या दिसांनी मेळना जावंक पुरो कोरोना पिडे वरवीं जावंक पुरो ह्या जाकांचो अभाव आशिल्ल्या निमती जावंक पुरो उतर प्राय निमती जावंक पुरो राजकीय परिस्थिती बरी नातिल्ले वरवीं सबार जाणांक मिसांत भाग घेवंक आयच्या दिसा भाग मेळना पूण देवान आमकां हें एक व्हडतें भाग आयच्या दिसा फावो केलां ह्या पासत आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो ताची स्तुती आमी गावंक फावो थोड्याच वेळा पयलें आराधनाच्या वेळार आमी सान मोनिका हिच्या विशयांत थोड्यो संगती आयकल्यो आज तिचें फेस्त आमी आचरण करना सावन सान मोनिका एक मागण्याची आवय आपल्या पुता पासत तशेंच घोवा पासत निरंतर ती मागणें करता आनी ती देवा थंय परतुचे खातीर ती अखेर पर्यंत मागता फेसारता असली आवय जावन आसली मोनिका तिची मेल फांक्त घेवन आमच्या जिवनांत कसलेय कश्ट संकश्ट संदिग्ध परिस्थिती आसत जाल्यार त्यो आमी देवा मुखार दवरया आनी देव आमचें मागणें खंडी जावन आयकतलो आनी आमकां ताच्या बेसांवांनी भरतलो आतां मोगाच्या न्हू आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोक्सांनी आमी मागोन ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो त्या रितीर वांटो घेवच्याक आमकांच आमी तयार करया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बगेवन सदांच संवकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर Krista kakut Krista kakut Somia kakut Somia kakut प्रार्थुया कोणवळ्या बापा दुखेस्तांच्या बुजोवन धरा भगवंत मोनिकान आपल्या वाट सुकोवन गेल्ल्या पुता आगोस्तिनाक तुजेशी परतून येवंक आपल्या दुखांनी तुजी कृपा जोडून घेतली आमची दुखां आनी मागणी मानून घे आमच्या कुटुंबांनी वाट सुकोवन गेल्ल्या आमच्या भाव भयणींची दया कर आनी आमकां सोमेस्तांकी भोग करून आमचे मदल्या दुखेस्त आवयांक बुजवून तूं सुजा म्हूण आमी विश्वासान मागता
आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत पावलून तेसलोनिकांकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसाप. भाव भयणीनो, सुम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतलें आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थना मागता. देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोळ पर्यंत जियोवन आयल्यात. तुमी तशें जियेतात खरें, तरी पूण आनीकय तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता. सुम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हणून तुमीच जाणात. तुमी भाग्यवंतपणान जिये जाय म्हूण देवाची खुशी. अनिस्कळपण तुमी पयस करी जाय. तुमची कूड पवित्रपणी आनी मानसुगेन सांबाळीशें तुमी अरियेकल्यान ती दमोवंक शिका जाय. देवाची वळख नातलेल्या हेर जातीच्या मनशां परी तुमी रक्तामासाचे ओडणेक गुलाम जायनाकात. कोणेंच हे संगतींत आपल्या भावाक फसोवन फायदो जोडचो न्हय आनी ताका अन्याय करचो न्हय. असल्या सर्वांचें तुमी फारीकपण घेता. हें तुमकां आचे आदींच हांवें सांगलां आनी रुजू करन लेगून दाखयलां. देवान आमकां अनिस्कळपणान जियोवंक आपोवंक नात, बगार भाग्यवंतपणी जियोवंक आपयल्यांत. देखून जो कोण ह्या संगतींची बेपारवा करता तो मनशाची न्हय, बगार तुमकां पवित्र आत्मो पाठयतल्या देवाचीच बेपारवा करता. देवाचे उतर हे देवाचे ओडकार. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सुम्या थंय संतोष पावा. तुमी नितिवंतानो सुम्या थंय संतोष पावा. सर्वेस्पर राजवट चलयता पृथ्वी उल्लासूं, दर्या करावळीचे गांव आनंद भोगूं, न्यायनी ताच्या सिंहासनाची बुन्याद. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सुम्या थंय संतोष पावा. पर्वत मेनाबरी कटतात, पृथ्वीच्या दनियामकार मळप ताचे नितिवंतपण परगडता, सर जनांगां ताची महिमा नियाळतात. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सुम्या थंय संतोष पावा. खोटेपण द्वेशिता तांचो सुमी मोग करता, आपल्या भक्तांचो जीव तो सांबाळटा आनी कोट्यांच्या हातांतली तांकां निवारता. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सुम्या थंय संतोष पावा. नितिवंताक उजवाड फांकला, अपवंताक संतोष उदेला. तुमी नितिवंतानो सुम्या थंय संतोष पावा, ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सुम्या थंय संतोष पावा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. मनशा पुता समोर उबी रावंक फावो जायशें तुमी खळा नासता मागा आनी जागृत रावा. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही ओपार सांगली. तो दीस येतना देवाचे राज्य हे परी म्हणयेत. 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोवंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नातिल्ल्यो आनी हेर 5 बुदवंत. बूद नातिल्ल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव्यां सांगाता आपल्या कोळसुल्यांनी तेल घेतलें. होरेतान येवंक घळाय केल्ल्यान
तांकां सगळ्यांक झेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मोद्यान राती एक बोब जाली. आळे होरेत आयलो ताका मेळोवंक येया. इतलें आयकल्लेंच त्यो स दडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तोवळ बूद नातिल्ल्यो बुदवंत लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया, आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या सरशीं वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच. आनी आयत्यो आसलेल्यो धडयो ताचे सांगाता लग्ना साला भितर सरल्यो आनी दारवटो धांपलो. थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 धडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणोंक लागल्यो. पूण ताणें भितर थावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना, तुमी कोण म्हणून हांव नेना. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात. देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें भगवंतपणान, भक्तीपणान, पवित्रपणान, सतनितीच्या वाटेन, माया मोगाच्या वाटेन आमी आमचें जिवन सदांच जियोंक जाय. आनी आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें 5 जाणवायेन भरलेल्यो स्त्रियो आनी 5 बूद नातिल्ल्यो स्त्रियो. जाणव्यान भरिल्ल्यो स्त्रियो आपल्या जिवनाच्या हर एका हंताक कसल्यो सवलत्यो जाय त्यो त्या प्रकार ती जियोन आशिल्लीं. म्हणजे देवाच्या उतरां प्रकार तांचें दिसपडतें जिवन ती चलोवन आशिल्लीं. आनी तशें जाल्ल्यान होरेत येता आसतना ताका मेळोवंक तांकां साध्य जालें. पूण बूद नातिल्ल्यो स्त्रियो होरेत येता आसतना ताचे तावन पयस उराजे पडलीं आनी देवाच्या त्या सत्काराक ती वळख जावनात. देखून मोगाच्यान आमी आमच्या दिसपडत्या जिवनांत देवाक मानता तसली जिणी जियोंक जाय. देवाच्या उपदेशा प्रकार आमची जिणी जियोंक जाय. आनी अशेंच जियेल्ली जावन आसा सांत मोनिका, जिचें फेस्त आज आमी आचरण करना साव. तिचे थंय सोंसणीकाय आशिल्ली, निरंतर परिश्रम तिचे लागीं आशिल्लें, गूंड भावार्थाची व्यक्ती ती जावन आशिल्ली आनी तिचे थंय निरंतरी मागण्याचो स्पिरीट आशिल्लो. आनी ह्यो संगती आपणा लागीं आशिल्ले वरवीं ती देवाक मानता तसली जिणी जियोंक पावली. आनी अक्रेमीसर आपणाचें जिवन मात्र न्ही देवाक तिणें भेटयलें, पूण आपल्या पुता आगोस्तिनाचें जिवनय आनी आपल्या पती पेट्रिसियाचें जिवनय तिणें देवाक समर्पण दिवन तांचे थंय बदलावण हाडूंक ती प्रयत्न करता. अशें जाय जंय मोगाच्या न्हू आज आमचें जिवन सोंसणीकाय, निरंतर परिश्रम जावंक पुरो मागण्यांत ह्या दुसऱ्या कार्यांनी, गूंड भावार्थ देवा थंय आनी तशेंच निरंतरी मागण्याचो स्पिरीट, ह्यो सर संगती ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आनी उरल्या दिसांनी देव आमकां फावो करून दी. आनी देवाक मानता तसली जिणी जियोंक जाय ती कृपा देवस आमकां फावो करून दी. सांगत आसता मोगाच्या न्हू आज आमी विशेश तरान आवय पासत मागता. मोनिका आवयांची पात्रोन जावन आसा. विशेष जावन कश्टा संकश्टार आसल्या सर आवयां पासत मागया. काजारी स्त्रियां पासत आमी मागया. तांच्या काजारी जिवनांत जायते कश्ट ती अनुभव करतात तांचे पासत आमी मागया. तशेंच आमच्या समाजींत शोषीत जाल्ल्या सर व्यक्तीं पासत आमी मागया. आनी देवाची कृपा सर्वांचेर देवून येवं दी म्हणून आमी मागया. आमेन. घे सुम्या जीवन मुझे
जे म्हाका दिल्ले तुवें ओपून दिता सर्वस म्हजें ह्या उण्या वायना सवें देणी तुवें दिल्ली म्हाका तुका भेटयता सगळीं आदार तुजो दितू म्हाका साजांव तुजी सरकाळी घे सोम्या जीवन म्हजें जे म्हाका दिल्लें तुवें ओपून दिता सर्वस म्हजें ह्या उण्या वायना सवें म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या आत्म्याचें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेका पवित्र विचार वाग सर्वेस्पर मानून घे सर पदवेदारा देवा तुज्या भक्तांचे महिमे खातीर हे वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका भेटयता ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मळपण दिवंक आमकां पवित्र कर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वर्षामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सरपदेदारा आनी ससनाच्या देवा सरकाळी आनी सर्वतें जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजून भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या पवित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणता आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्या जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 दळबारांचो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रज्ञा धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची
तेचपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र रत्ने वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर, विशेश जावन कोरोना पिडे वरवीं आनी इतर पिडे वरवीं मरण पावल्ल्या सर्वांचो आमी उगडास काडया. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुआर मोरये देवाचे मेळ सांगाती, सान जुजे तिसो भगवन पोती, सा मोनिका भगवन धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सा मोनिका बरी आमचें जीवन भगवंतपणान जिवंक जाय ती कृपा मागोन आमच्या सुरुंदरान दिल्लें तें प्रार्थना आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीपणान मनोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे उशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्ना अनवारांतली पिडे शिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सुरुंदर जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. तुज्या राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या तशेंच हांगासर जमलेल्या आम्हा सुमेस्तांच्या भावार्थाचेर तूं दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माया मोग सगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
भावांनो आनी भयणींनो, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें जगण्याचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानूच भलायकी मेळटली. कुंभाराचें गीत E8 पेज 51. जेजू तुये काळजांत तुये दिडार करूंक तुये तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागीं तूं वेगीये लागीं तूं वेगीये सुम्या तुजे विणे रिते आमचे जिणे आमच्या या जिविता तूंच ते सर्गीन देणे उगडलां दार कर तूं बिडा जाम सोनी सोडवून उगडलां दार कर तूं बिडा जाम सोनी सोडवून अत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे. मोगळा जेजू तूं भोव पयस सक्रामेंतांत करोस हजर आसाय म्हणून हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेव न्हू. हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिंकूच हांवें वेगळोचार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा बापा, तुज्या भक्तांचो मरणाचो दीस तांच्या सर्गींच्या जिविताचो जल्म दीस म्हणून वळखून आमी ह्या दिनवासतेच्या जेवणांत येदोळ वांटो घेतला. तांतू आमकां भक्तांच्या पावलांनी सोलोंक नवी घटाय तुवें दिल्याय. ह्या तुज्या देण्यांची आमी सदांच उपयोग करून दिसान दीस अदीक आमी पवित्र जावंक आमकां तुजी कृपा दी. जेजू क्रिस्ता सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. Gisanko G3 page 69. दी म्हज्या दिव्यांतेल हांवें चलच्या दी सोम्या तेल म्हज्या दिव्या दी म्हज्या दिव्यांतेल हांवें जळच्या फावो कर जळच्या काकेर पर्या. गाव्या होजाना गाव्या होजाना गाव्या होजाना रायांच्या राया. गाव्या होजाना गाव्या होजाना गाव्या होजाना राया.